आजकाल तुम्ही पळयला आसतले प्रत्येक कडेन चोऱ्यांचे प्रमाण भयंकर वाडत आसा। तुम्ही पळयत जाल्यार म्हाका दिसना म्हापशान जितल्यो आतां मेरेन चोरयो जाल्या एकूय चोराक धरून ना आतां पर्यंत। हे चोरयांचे प्रमाण तुमकां खबर आसतलें की जे फ्लॅटांनी रावपी आनी भाड्याच्या घरांनी रावपी आसात ते सगळे आपापल्या चवथीक गांवांक वयतात आनी सगळे जाण मोस्टली घर बंद करून वयतात। आनी आजकाल परिस्थिती अशी आहा की दिवसा ढवळ्या चोरी जातात। मातसो तुमकां कोणाचो फ्लॅट जर बंद आसा असो दिसत दिवसा ढवळ्याच चोरी जाता। म्हणून हांव म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडेन मागता की तेंच्यांनी सगळ्याक CCTV कॅमेरे घालचे। जर म्हापसा म्युनिसिपालिटी किंवा पुलिसांनी सुद्दां घातल्या उपकारता किंवा म्हापसा म्युनिसिपालिटी यांच्यांनी जर एक 50 CCTV कॅमेरे जर म्हापशान घालीत जाल्यार म्हाका दिसता ते चोर सोदपाक किंवा चोरयो सोदपाक अत्यंत उपयुक्त अशें ठरतलें। तुमकां खबर आहा म्हाका खबर आहा फाटीं आमच्या थंय जेन्ना चोरी जाल्ली तेन्ना आमी स्वता सोदून काडलेले थोड्या पार्टांनी खंयची गाडी भितर आयल्ली खंयची गाडी भायर आयल्ली हें आमी पळयलें। म्हटल्यार आमचे दुर्दैव ते गाडयेचो खंयच्याच कॅमेऱ्याचेर नंबर प्लेट दिसना जाली। म्हणून हांव मागता की हेंच्यांनी कॅमेरे सुद्दां ते नांवांक घालचे न्हू, हेंच्यांनी हाय डेफिनेशन कॅमेरे घालचे ज्या योगे मनशाचो चेहरा आनी गाडयेची नंबर प्लेट नाल्यार हे वेवस्थीत दिसता अशेंच हाय डेफिनेशन कॅमेरे घालचे। हे जर घालीत जाल्यार म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीची नाका जाल्ली एक कामां करतात तेच्या ऐवजी हे कॅमेरे घालीत जाल्यार सगळ्या ज्यो चोरयो जातात फ्लॅटांनी आनी खंय चोरयो जातात तेतूंतल्यो एटलिस्ट 75% चोरयो तरी डिटेक्ट जातल्यो हेची म्हाका पूर्ण खात्री आहा। आनी म्हाका दिसता हे तेंच्यांनी चवथी आदी कॅमेरे घालचे, एक तरी गव्हर्मेंटान करचे, पुलिसांनी करचे किंवा हे म्युनिसिपालिटीन आपूण हातांत घेवचे। कित्याक हे कॅमेरे घालपाक व्हडले पयशे पडनात, फक्त तेका कॅमेरे घालून तेची लिंक एके कडेन हाडून थंय कोण तरी एक मनीस बसोवपाक जाय तेंच्यांनी, ते सारके चलता काय ना ते पळोवपाक। आनी ते जर कॅमेरे सारके चलना जाल्यारूय ताचो फायदो ना। अशी खुबशी तुमी खूब कडेन पळयलें आसतलें एकदां खंय चोरी जाता थंयचेच कॅमेरे चलना जातात। व्यवस्थीत पळोवपाक जाय की हे कॅमेरे प्रत्येक फावटी चालू आसा काय ना आनी तेतूंतल्यान सारकें दिसता काय ना हे त्यांनी वेवस्थीत पळोवपाक जाय। हे मेन मुख्य मागणी आमची म्युनिसिपालिटी कडेन आसा आनी ह्या मागणेचेर त्यांनी पूर्ण विचार करचो आनी चवथीच्या आदी हे कॅमेरे घालचे अशें हांव मागतां।